आमचो देव आमची फागयता सोमे सांगला बोयता आपणाची मोती जोमयता कोसोरानुचो सोडीचो आमचो देव आमची फागयता सोमे सांगला बोयता आपणाची मोती जोमयता परमेश्वराचो चोरयता ताचेर सगळेच मोगाची परमेश्वराचो चोरयता ताचेर सगळेच मोगाची बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. प्रितीच्या भाव भयणीनो, साद्या काळाच्या 15व्या सातोळ्यांत आमी आसा आनी आयज शुक्रार. किरीटपुणी शुक्रारा दिसा आमी देवाची काकलुतीचेर नियाळ करता. तर आयच्या दिसा आमचो देव जी पुरी काकलुतजार तीच पुरी आमी काकुतीची मनशां जावंक बाबाचो आदार आमकां ह्या मेसाच्या बलिदानांत मागुया. आमच्या पातकांचो उगडास करून दूख धरून सगळीं सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सूर पुलविदा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोणान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारू आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागेव सदांच आमकां मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनवणी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलत कर. सोम्या काकूत काकुत कर. क्रिस्ता काकलत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकलत कर. सोमिया काकूत कर. प्रार्थया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, वाट चुकलोल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चाळींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां करपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. इजायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी एजाकियास राजा पिडेन पडून मोन्नाचे तोणेर पावलो. इजायास प्रवादी आमोसाचो पूत अशें ताका सांगूंक आयलो. सवरेस्पोर अशें सांगता, तुजें घर थाऱ्यार घाल, कित्याक तुज्या मोन्नाचे दीस पावले, तूं आनीक बरो जावचो न्हय. एजाकियासान आपलें तोंड वणटी वाटेन पोतिलें आनी सवरेस्पोराक अशें मागणें केलें, सवरेस्पोरा तुजे मुखार विस्वाशीपणान हांव चल्लां आनी तुज्या दोळ्या मुखार नीट तें हांवें केलां. तर म्हजो उगडास कर म्हूण हांव तुजे कडेन प्रार्थून मागतां. आनी खूब दुकां घडोवन एजाकियास रडलो. तेन्ना सवरेस्पोर इजायासा कडेन अशें उलयलो, वच आनी एजाकियासाक सांग, सवरेस्पोर तुज्या पुर्वजां दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलें आनी तुजीं दुकां पळयलीं. हांव तुका बरो करूंक सोदतां. 3 दिसां मदें तूं सवरेस्पराच्या मंदिरांत चडून वेतलोय. तुज्या जिविताक हांव आनीक
15 वर्सां सोडयतलो. त्या भायर आसिरियाच्या राजाच्या हातांतलो हांव तुका सोडयतलो. हें शार हांव राखतलो. इजायासान म्हणलें, अंजिराचो लेप करून हाडात आनी ताच्या घायाक लायात, आनी तो बरो जातलो. एजेक्यासान सांगलें, हांव सोरेस्पराच्या मंदिरांत वेतलो म्हूण तूं म्हाका कसली कुणां दिताय? इजायासान जबाब दिलो, आपणें सांगलां तें करतलो म्हूण दाखोवंक सोरेस्पोर ही कुणां दिता. पळय, देंवत्या सुर्याची सावळी आकाशाच्या पांवड्याचेर 10 पावलां फाटीं सरोशी हांव करतलो. सांगलोलें प्रमाणें सुर्याची सावळी 10 पावलां फाटीं गेली. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळय. हांव म्हणटालो, म्हजें जिवीत अजून अर्दें चल्लें ना, तरी म्हाका वचूंक जाय. म्हजीं उरलोलीं वर्सां नरकांत काडचीं पडलीं. जबाब, मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळय. हांव म्हणटालो, जिव्या मनशाच्या देसांत आनीक हांव सोरेस्पराक पळयवचो ना. ही पृथ्वीचेर जें येता ताची मदल्या आनी कोणाकूच हांव देखचो ना. जबाब, मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळय. गोरवां राखण्याच्या तोंबू वरवीं म्हजो तोंबू उबारलो, पयस काडून उडयलो. विणप्या वरवीं म्हजें जिवीत रेवडिताय, भोंवऱ्यांतलें तें कापून उडयताय. जबाब, मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळय. तुजे खातीर सायबा म्हजें काळीज जिवें आसतलें. तुजेच खातीर म्हजें भितर प्राण उरतलो. तूंच म्हाका बरो कोत्ताय आनी जिवो सांबाळटाय. पिडा काडून म्हाका भलायकी दिताय. जबाब, मरणाच्या फोंडांतलो तुवें म्हजो जीव सांबाळ्ळय. उद्गार. Zui Vesporam, Zui Vesporam, Zui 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 Zui. Zui Vesporam, Zui Vesporam, Zui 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 Zui. Uttor mocha devachi, kalsan kosun dovota. Ormon mocha jivachi, Bappa bokdino bata. Zui Vesporam, Zui Vesporam, Zui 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 Zui. Zui Vesporam, Zui Vesporam, Zui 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 Zui. सर्वेस्पोर तुमची सवें आसूं. तुमची सोवें आसूं. मातेवा पोरमोणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. त्या दिसांनी जेजू एका सोनवारा शेतांतल्यान वेतालो. ताचे शीस भुकेल्ले देखून कोण शेव काडून खावंक लागले. फारिजेवांनी तें पळयोवन ताका म्हणलें, सोनवारा दीस करूं नजो तसलें काम हे पळय तुजे शीस करतात. पूण ताणें तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आशिल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना. तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सोदत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावंक येतालें ते देवाक भेटयलेले उंडे तांणी केले. हें तुमी वाचूंक ना. वो सोनवारा दिसा याज्ञीक देव मंदिरांत सोनवार मोडटात, तरूय गुन्यांवकार जायनात. हेंय तुमी समृद्धींत वाचूंक ना बी. तर हांव तुमकां सांगतां, देव मंदिरा परस व्हड
कोण एकलो हांगा आसा. म्हाका दया जाय, बोली नाका. ह्या उतरांचो अर्थ तुमी जाणो आसल्यात जाल्यार केन्नाच निरपराधी मनशाक तुमी गुन्यांवकार करचे नासल्यात. तर मनशाचो पूत सोनवाराचो रोय दोनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जेन्ना हांव बेंगलोर सेमिनारींत आसलेलो एके फावटी सदांचे भाशेन एक फामील कशी एका ऑटो रिक्षांत बसून थंयसर पावली आनी फादराक मेळोंक जाय म्हणून तांणी म्हाका सांगलें. फादराक जेन्ना हांवें भायर आपयलो तांणी फादराक एक काणी कशी सांगली. म्हणूंक लागली, आमकां हांगासर बेंगलोर आयलोलीं, परतून गांवांत वचोंक जाय आनी तिकेटीक पयशे नात म्हणून. देखूनच कितेंय तुमच्या हातींत आसा, तुमच्यांनी कितें दिवंक जाता जाल्यार आमकां तिकेटीक पयशे दिल्यार अदीक बरें जातलें अशें म्हणूंक लागली. असल्यो काणयो आमी रस्त्यार वेतना जायते फावटी आयकलेल्यो आनी असल्यो काणयो घडी आमी आयकल्यो आसतल्यो. जेन्ना ही काणी तांणी फादराक सांगली, फादरान भितर वचून पयशे हाडून तांच्या हातांत दिले आनी तांकां धाडली. तेन्ना ती गेली उपरांत हांवें फादराक विचारलें, फादर, ही काणी जायते फावटी आमी आयकल्या, जायती जाण अशेंच सांगतात, जरी तर तांच्यांनी ऑटो रिक्षान थंय तावन हांगा येवंक जाता जाल्यार तांचे लागीं पयशे नात अशें तुका दिसतात गा म्हणून. तेन्ना फादर म्हाका म्हणूंक लागलो, आख्खी फामील घेवन ते हांगा आयल्यात. ही काणी जायते फावटी आमी आयकल्या, तरी आसतना ती काणी परतून परतून ती सांगतात म्हणटूच कितले कश्ट तांचेर घडी आसतले काय. ही काणी जी कोण आयकनात तीच काणी परतून परतून सांगोंक. तर तांकां पयशाची गरज आसतली, देखूनच परतून परतून तसल्योच काणी ती सांगतात. आनी असले काणयेक लागून हांकां लागून दुसऱ्यांक कोणाकूय जायते फावटी आमी जांकां गरज आसा तांकां दिवंक घडी पावचे नात. देखूनच कोणाची न्याय करनासतना, कोणाचेरूय नीत करनासतना जे कोण येतात तांकां दिवंक भोग गरजेचें म्हणूंक लागलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमचो देवूय असलोच. सगल्यांक दया मोया तो दाखयता, सगल्यांची दया तो करता. आयच्या पयल्या वाचपान जेन्ना आमी पळयता हेजेकियास राजाक मरण फावो जाय आसलेलें, वो तो मरणाची देगेर आसलेलो आनी प्रवादी ताका येवन सांगता तूं मरतलो म्हणून. पूण जेन्ना तो रडटा आनी देवाक आपलें मागणें भेटयता, देव म्हणटा आनीक 15 वर्सां हांव तुज्या जिवितांत हांव एड करता म्हणटा आनी ताका आनीक 15 वर्सां जियोंक मेळटात. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेन्ना आमी पळयता जेजू म्हणटा म्हाका बोली नाका, दया जाय म्हणून. आमी आमच्या जिवितांत किरीतपणी ह्या दिसांनी जेन्ना ही कोवीड पिडेक लागून लॉकडावन आसा आनी सगल्यांचे लागीं फावो ते परी मोडूंक दुडूनात, घडी भलायकी सारकी ना, असल्या दिसांनी आमी कितें करता काय? आमी दुसऱ्या सवें दया दाखयता काय? आमी दया दाखोवच्याक देवाचोच आदार आमकां समेस्ताक मागुया.
आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. आमच्या आनी आपले पयसुबेच्या देवा सर्वेस्पर मानून सर्वेस्परा तुका उलो मारतली तुजी पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूल तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. त्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितमेर तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सातां भक्ताची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गट परगटया. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवताचो उंडो आनी ही सदवणीची कास तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत तले आमां समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगती बागेवन झुजेचो पोती बागेवन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सडवडणाराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकवलेलें प्रार्थना दिर्घेवनी म्हणुया. बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एक रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतायन राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दियात. संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यात ती सगळी सुभागी. सोम्या तुवें दुसरे वर्सां पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना. सर्गीच्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडो. ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
सर्वेस्पोर तुमची सव्या आसूं. तुमची सवय आसूं. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचो उडुपकार